हीं दोगां ओनात भुरगीं आवय बापूय नासतना जियेतात. दिसपट्टी आपल्या पोटाची भूक मारून ती घोरां घोरांनी भीक मागतात. पूण सदांच तांकां बरो येवकार मेळना. उक्ते मनांक कोणूच तांकां आदार करूंक सोदिना. चड करून अपमानाच्या उतरांनी पुरतितात. आनी केन्ना केन्नाय ती रस्त्यार हांगा थंय उडयल्या कचऱ्यांतलें काण खावन ती आपल्या पोटाची भूक मारतात. समीर आनी जॉन आमी म्हणटले सगळे सगळ्या दर्ज्या वेलें काम ते करतात. गांवचो कचरो एकठांय करून तो सेपरेट करच्या कंत्रादारा लागीं ते काम करतात. तांकांय लोकांचो तितलो बरो सहकार मेळना. नेमा प्रमाणे कचरो सेपरेट करून दिवचो आसता, पूण लोक तातूंत जेवणा खाणाच्यो वस्तू मिसळ करतात अशें तांचो वावर वाडयतात. अशेंच एक दीस सदाचे पुरी कचरो घेवन आपल्या जाग्यार पावतच त्या जाग्याचो नक्ष पळोवन ते एकदम थटाक जातात. तांचे सेपरेट करचें काम आदी फुडेंच कोणें एकदम जाग्यार घालून दवरलें. हांगा थंय सोदता आसतना एका कोणशाक दोगां भुरगीं कचऱ्यांतलें खाण खातात ती तांकां दिसतात. ते दोगूय तांकां चुरचुरतात आनी तांकां कसो आदार करचे ते येवजितात. तांकां येवजण येतात गांवांत लोक जेवण कसो इबाड करतात. इबाड केल्लें जेवण सांबाळीत जाल्यार ते ह्या भुरग्यांक तशेंच हेर बुकेंत रावतल्या कोचेवंतान मेळोंक शकता. ते लोकां मदीं जागृताय हाडूंक वावुरता आनी लोकांक तयार करतात. आपलें दिसाचें काम सोंपतच रातच्या वेळार लोकांच्या घरांत वचून तांचें उलोवलें जेवण एकठांय करतात. आनी वाटेर हांगा थंय बुकेन न्हिदतल्या ते पावशें करतात. आनी त्या दोगूय भुरग्यांक आपल्या संगताक दवरून तांचो बरो परामस करतात. आमचो देव मोगाचो, तो आमचो हुस्को धरता. आनी ह्याच हुस्क्यान बरोवन आपल्या पुताक जेजू तो आमकां दिता. तेच पुरी आमी देवाचो मोग आनी उदारपण वळखून घेवया आनी दुसऱ्या सोबी उदार जावन दुसऱ्यांचो हुस्को धरुया. जो मनीस उदार तो दुसऱ्यांचो हुस्को धरता. जो मनीस उदार तो दुसऱ्यांचे गरजां समीर आनी जॉन आनी दुसऱ्यांची गरज ओळखून घेतली आनी आपल्या लागून असलो संदी घेवन ते न्हयच फकत गरजेवंतांची गरजी पावले, पूण समाजान वाडटल्या समाजीक हुस्क्याक जागृताय हाडली. आमी नातालांची परब सबरंतात. ती अर्थ बरी जातली जाल्यार
देवाचो वो अणभव या देवा भाशेन आमी उदार जावया आनी मनशाची प्रतिश्ठा सांबाळुया।